Sod, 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 sod. MCC Bank Limited. Sod funds. Mangohua. MC Bank Limited, South Pans, Mangova, Sotyantaso, Poylo Gaupi, Wilter Harul Fernandez, Gurpur. Wilter Surat Burizaundi. Tujuh pada sa, Bob Alvin Norona Bachpe, Ane Gadil Ne, Hiamuja, Jivitant. Burizaundi, Surat Burishizaundi, Ek Bumper Marks Mar. Dia bare kalau. Bare mark. Sedang susu penuh
शेतात तुका मेचात सदा काळू कंदूरतय माका काळू कंदूरतय माका या मुझा देव बरे करो विल्टन येस सर सुरुवात बरी झाल्या देव बरे करू आता म्हाका सांग हें पद तुवें कोणाक समर्पण केल्लें कोणाक डेडिकेट केल्लें डेडिकेट म्हळ्यार कांय ना पूण हांव काले म्हणटा आतां पदांची विंसोवन करता ना म्हाका हें पद कितें की म्हज्या काळजाक मस्तो लागलें कित्याक म्हळ्यार तूं भोगणां बरीं आसात आनी स्केलिंग पिचींग ही बरें आसा ताचें म्युजिकाचें सो तें हांवें विंचलें चरण कुमार मल्ल्या ताळ आनी श्रुती मिस्टर विल्टन अरूण फर्नांडीस येस सर बरें जालां ओवरऑल बरें जालां देव बरें करूं सर जाल्यार एक खालें म्हळ्यार हे पर्टिक्युलर मायनर स्केलांत खाली सरी गम पद नी सा नी द प म ग रे सा म्हण आसा न्हय तातूंत थंय वयर कालें जाता म्हळ्यार न्ही अनेक न्ही येता दैवत येता कळ्ळें ग ग रे स प ग रे स हें पुरो करेक्ट बसल्यार ताजी गोडसाणी दुसरी आसता सो तुका हांवें श्रुतीक आनी ताळाक आनी पुरो ती सांग 25 मार्क्स देव बरें करू विल्टन नमस्कार मॅम यू मेड माय डे कित्याक म्हूण सांगता कित्याक म्हळ्यार म्हज्या पसंदचें एक हें पद हांव केदाळें हामकरनंत आसता तुजें सॉंग सिलेक्शन बरें लागलें म्हाका कित्याक म्हळ्यार एक हुशार गावप्याचें ऑर गावपिणीचें लक्षण सॉंग सिलेक्शन पूण हांगा कितें जालां म्हूण सांगल्यार तुजें मेतेरपण उणें जाल्ले भशेन म्हाका भोगलें खंय म्हूण सांगता एंट्री आमी केदाळें बेजाराय जाताना ऑर कोणाय की कन्विन्स करताना बोबो घालून तांकां रावोंक जायना आमी पयलें सॉफ्ट जायचें करेक्ट ह्या मुजा तें सिंगर हांवत ह्या मुजा जिवितान तुका सदांस सुपणीत मोगा ओवरऑल तुजें बरें जालां तुज्या क्वॉलिटी ऑफ वॉयसाक हांव 7 मार्क्स दितां टफनेस ऑफ द सॉंग सॉंग बरें टफ आसलें पूण तुजें मेतेरपण इल्लें उणें आसलें ताका हांव 7.5 दितां तशेंच स्किल ऑफ सिंगींग तुका हें धड सांगलां हांवें सो 6 ऑल टुगेदर 20.5 देव बरें करू तुज्या पदाच्या विंसवणे विशयांत सुरवेच्या राउंडांत हांव न्हू हांवें सांगलां वय एकदम पक्का वय बरीं पदां विंचताय आनी तें बरें लक्षण एक गावप्याचें तुज्या उच्चाराक हांवें 8 दिल्यात तुज्या एक्सप्रेशन हावभाव आनी सादरपणाक हांवें 7.5 दिल्यात आनी तुज्या एक्स फॅक्टराक हांवें 7.5 दिल्यात अशें वट्टूक म्हजे अंक तुका 23 देव बरें करूं रे बाब संगीत घरातर्फेन रोशन क्रास्ता बेळा संगीत घरातर्फेन 7 अंक दिल्यात देव बरें करूं आनी विल्टन सोत्यांताच्या ह्या पयल्या सिंतिमेंताळ पदाक तुका मेळिल्ले अंक आसात 100 75 आनी अर्दो 75.5 देव बरें करूं विल्टन बरें मागता बरें जावं दी देव बरें करूं आनी तूं अनेक पावंडो आसा उरत्या पद आसा बरें कर देव बरें करूं मँगो हुआ